Psalm chapter 145 verse 15. सोमेसाचे दोळे बरवशान तुजेर लायलेले आसात. सगळ्याक तू फावो त्या काळार जेवंक खावंक दिवन पोसताय. Psalm chapter 145 verse 14. पोरतेल्यांक सरेस्पोर आदार दिता. बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. Luke chapter 13 verse 10 to 13. देवसरान बगयलेली स्त्री. एक साबताच्या दिसा जेजू एका सिनोगोगांत शिकोवन दितालो. थंय आसलेली एक स्त्री जी 18 वर्सां जावन देवसरा निमती कश्टतली. सगळीच ती बगवाली आनी नीट उबें रावंक तिका जायनातलें. ते पळोवन जेजून आपणासरशी तिका आपयली आनी म्हळें, आगे तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जाली. ताणें तिचेर आपले हात दवरले आनी ते सगळी ती नीट उबी जाली आनी देवाक नावाडूंक लागली. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर. तातूंत बरयलां तें तुवें सत्रायन पाडचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलो आनी तुका चडवण लाभतली. Psalm chapter 145 verse 13. तुजी राजवडकी ससनाची राजवडकी. तुजी राज पदवी सर संतती पर्यंत. सर्वेस्पर आपल्या उतराक विश्वासी, आपल्या सर करण्यांनी मोगाळ. Second Samuel chapter 22 verse 36. तुवें तुज्या ताराण्याची डाल म्हाका दिल्याय. तुज्या कुमकेन म्हाका वर्तो केला. Second Samuel chapter 22 verse 31. देवाची वाट परिपूर्ण. सरेस्पराचे उतार उज्यान परकिला. ताचे ते आसरो घेतल्या सोमेस्तांक तो एक डाल. दैवीक नियाळ्याची उतरां. Psalm chapter 143 verse 8 to 11. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. हांवें सोलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक मुजे काळीज तुका उबारता. सरेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक तुका हांव शरण येता. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं. सरेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ. तुज्या न्याय नितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार.